माननीय आमदार निलेश काब्राल. I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, Honorable Health Minister, आमचो हेल्थान बरें काम करता, but I would just bring to a solution. As Honorable Chief Minister budget speechan सांगला की 200 ती 250 सीट करता म्हणून मेडिकलाचे, पण त्याच्या परफॉर्मन्स बजेटान ती 200च आसा. हांव नको कित्याक डिफरन्स जाला तो. हांव रिक्वेस्ट करता ते मातशें पळोवन घेवचें आनी 250 सीट जी आसा ती करून घेवची. आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जे सीट आसा, म्हाका खबर आसा की ऑनरेबल मिनिस्टर की आमच्या एरिया भितर आमकां खूब जाण जाय, पूण आमचे वर्साक 6 जाण वा 7 जाण जाता पोस्ट ग्रॅज्युएट, पेडिट्रिशियन, जनरल सर्जरी 10 जाण. सो मातशें तेजेर लक्ष घालून ती वाडोवपाचें करपाचें मातशें ऑनरेबल मिनिस्टरान करचें. ऑन्कोलॉजी युनिट तुवें एस्टॅब्लीश केला बरो आहा, पूण इतलो ओवरलेट जाला की खंय तरी तांकां सारकें हें मेळना. तुवें जरी टाटा कॅन्सरा कडेन टायप केल्लें आसा, तेंय मातशें तुवें लक्ष दिवन आनी मातशें बरें करचें अशी विनंती करता. हरशीं GMC दोतोर सगळें बरें आसा, काम बरें करता, पूण एकूच हें आसा की तेका करपा खातीर ज्यो सर्विसीस जाय हे तुजें लक्ष घालचें. FDAचे सांगपाचें स्पिकर सर, आमी पळयता की FDAचे रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स जे आसा टू मॅन्युफॅक्चर युनिट्स हे खूब रजिस्ट्रेशन कमी जाल्लें आसा. आनी तशेंच आमचे जे युनिट्स जे आसता, होलसेल युनिट्स ऑर रिटेल सेल युनिट्स, हेचेर लक्ष घालपाचें ऑनरेबल मिनिस्टरान. आनी खंय नाल्यार खंय जे वाटेर गाडे आनी दोस बाकीचे गोश्टी जे ओवरनायट जाता ताका खंय तरी टेस्टिंग करून खंय तरी जाग्यार हाडपाचें म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान घालपाक जाय. तिसरें स्पिकर सर, जे आमी म्हणटा की म्युन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचें उलयता, आमकां म्युन्सिपालिटी लागता आनी आतां इलेक्शनां बी येवपाची आसा म्युन्सिपालिटी बॉडीची. आनी एक बरी लोकगश्ट आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान केलें की आमची 90/10 बिल्डींग एक डिप्लेटेड कंडिशन, जशें हांवें सकाळी 0 आवर मेन्शन तुमी नाशिल्लें काडलेलें की खंय तरी म्युन्सिपालिटी बिल्डींग तें रिपेर जालां, आतां इनोव्हेशन करपाचें आहा. पूण थंय बाजारान खुबशे तूं जेन्ना इनोव्हेशन येताना दाखयता, हांवें तुका रिक्वेस्ट केल्लें, स्टार्ट केल्लें, एवरी टायम रिक्वेस्ट करता आनी परतून रिक्वेस्ट करता की स्पेशल स्कीम फॉर रिहेबिलिटेशन जी पोन्नी बिल्डिंगां आसा बाजारान, ताका रिहेबिलिटेशना खातीर तुवें तो FAR, FSI वो कितें तरी करूंक पडटलें स्कीम, स्पेशली जे एक्झिस्टींग बिल्डींग आसा. आतां तितून एक्झिस्टींग बिल्डिंगांनी 100% कवरेज आसा, आनी जेन्ना तूं न्यू बिल्डींग काडलें करता तेन्ना हायट वाडयली जाल्यार 40% कवरेज जाता, आनी हायट वाडय जाल्यार दोन एक फ्लोर केलो जाल्यार परतून 50 दिता. ही एक्झिस्टींग बिल्डिंगाचेर मातशें तुवें विशेष बाब मातशें करपाक जाय अशें हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक. हे तुवें प्रॉमीस केल्लें म्हाका करतलो म्हणून, बट खंय तरी करूं ना. सो हेजेर कितें तरी स्कीम काडची, ताका रिजनल प्लॅनाची गरज ना, स्कीम ऑफ द एक्झिस्टींग हेजेर तुका करूंक पडटलें अंडर युअर बोर्ड. हेजेर मातशें लक्ष घालचें. हांव कितें परतून सांगता तुमकां, एवरी टायम यू प्रॉमीस मी, हें मातशें करून घ्या, कित्याक आमचे डिप्लेटेड बिल्डिंगां खूब आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, दुसरी जी गोश्ट आसा, तुमी ग्रांट ऑफ तुमी ऑलरेडी ऑक्ट्रॉय सगळो आमच्या म्युन्सिपालिटीचो काडलो आनी खंय तरी ग्रांट दिता. ती ग्रांट येता म्हणल्यार ती वॉरस वयता स्पिकर सर. ते टेंडर करता, तुजे कडेन फायनान्सान वयता, फायनान्सान येता म्हणल्यार पयशे बेजारले स्पिकर सर. एक तरी पयलीं तुमी कितें करताले, ते ग्रांट दिताले ते दिवपाक चालू कर, UC दिना परतून फुडल्या वर्सा परतून घे पयशे, वा तितले कमी दी उरले जाल्यार. अशें करनाका की तुमी ग्रांट ऑक्ट्रॉय काडला, सगळी गोश्टी तेंचे काडल्या, तेंगे इन्कम ना स्पिकर सर. आतां IDC आमचे म्हणून तो IDC पयशे दिना. सो हे सगळ्या ह्यो गोश्टी ते म्युन्सिपालिटी कशें चलोवपाचे स्पिकर सर. सो लोकांचो टॅक्सूय वाडोवप तसो जायना, पूण तुमी मातशें लक्ष घालून हे वर्साक तुवें फक्त 3च कोटी दिल्या. हांव नको कित्याक तशें केल्लें आसा तें, एक तरी तुमी CMा जावन करा, नाल्यार कितें तरी तेजे खातीर करचें अशें रिक्वेस्ट करता. 15 फायनान्स कमिशनाचे ग्रांट जे आसता तेका बजेटूय देंवयल्लो आसा आनी तेजें युटिलायजेशनूय जायना सारकें स्पिकर सर. हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें, कित्याक लागून जावचें, एक रिपोर्ट घेवचो आनी वील नो दॅट इट इज नॉट हॅपनिंग बिकॉज ऑफ टॅक्निकल जे इश्यूज जे आसा ते आसता. आमी डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर प्रोविजन तुवें केल्लें 1 कोटी, यूज जाले 20 लाख. आमी डिजास्टर मॅनेजमेंटा फंडाक तुजे कडेन मागलें स्पिकर सर. हांव नको कित्याक ते दिना डिजास्टर मॅनेजमेंटा फंड, तुजे कडेन आसतना तुमी दिना. ह्या वर्सा 1.5 कोटी केला प्रोविजन. डिजास्टर मॅनेजमेंट अंडर 100% युटिलायजेशन कमी पडपाक जाय स्पिकर सर. ते मातशें लक्ष घालचें स्पिकर सर. तुम्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ स्ट्रे एनिमल्स जे आम्ही आज आमच्या मतदारसंघात कॅम्प चालू आहे. आता स्ट्रे एनिमल्सा भितर डॉग्स येयले, सगळे येयले. आम्ही WSL म्हणजे वर्ल्ड वेटरनरी सर्विस सगळं टायप केला, एक महिन्याचो कॅम्प केला. ते आम्ही कॉलर घालता, आम्ही तांकां स्टेरिलायज करता, सगळे येता. पूण तूं ग्रांट आमकां येना स्पिकर सर. हांव नको कित्याक
म्युनिसिपालिटीचे स्वतःचे पयशे इन्कम हाडपाक म्हणना मातशें तेजेर मातशें हांव धाडटा तूं मातशें करून घेवचें. तुजे कडेन 8 कोटीचें बजेट आसा ह्या वर्साक, फाटल्या वर्सा यूज करूं ना स्पिकर सर. मातशें तेजेर करचें अशें तुमकां विनंती करता. एरिया ट्रायबल सब प्लॅन हे केपें तालुका हेज गॉट द हायेस्ट एसटी आनी आमच्या मतदारसंघानूय जे म्युनिसिपालिटी एरिया भितर आसा पूण मातशें फायल्यो मातशें क्लियर जायना फायनान्सांतल्यान मातशें पळोवन घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता. स्पिकर सर दुसरी गोष्ट जी आसा अर्बन एरिया भितर जो तुम्ही क्रिएटिंग फॉर एवेनस 2 लाख रुपया जे हेका म्हणजे गार्बेज इशू केला कितें पावता स्पिकर सर 2 लाख रुपया ते मातशें पळय स्पिकर सर वाडोवपाक मेळता जाल्यार. दुसरी जे आसा सेंट्रल शेअर अर्बन डेव्हलपमेंट जे प्रधानमंत्री आवास योजना तूं सदांच प्रधानमंत्रीचे बरें उलयता आनी प्रधानमंत्री तुका बरो मागता आनी दोगांय बरें उलयता 1 नंबर 2 नंबर थंय उलयता हांगा 1 नंबर उलयता म्हाका खबर ना पूण खंय तरी तुझे प्रधानमंत्री हांगा कांयच प्रोविजन करूं ना आवास योजनाक कशें करप ते स्पिकर सर. जी सुद्धा जे तुझे 130 lakhs तुझे दाखयला 25-26 ऑफ द प्रोविजन 130 lakhs वॉज गिवन टू यू बट यू स्पेंड ओनली 65 lakhs. आमचे प्रपोजल जे जी सुद्धा वयतले तुवें केले हांव नो डावट पूण खंय तरी एक बिल्डींग जाले बाकीचे गोष्टी आमचो ग्रावंड हे ते कांय जावं ना ते मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता कित्याक आमकां म्युनिसिपालिटी लागता स्पिकर सर आनी तुमकांय खबर आसा आनी तूं काम करना अशें म्हणना आनी आमी एक प्रपोजल फॉर एक्वायरींग एडिशनल लँड आमी घातला तुजे कडेन इन जी फॉर तुजे कडेन प्रोविजनूय आसा 8 कोटीचें प्रोविजन आसा इन अ फायनान्शियल बजेट थंय आमकां दिवचो एक्वायरींग फॉर सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट जो आमकां जागो जाय थंय मातसो तुमी दिवचो असो तुमकां रिक्वेस्ट करता. आनी इतलेंच मागता की ज्यो वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट जे तुमच्या हातीन आसा आतां तुमी जे अंगणवाडीचे आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टराचे भितर तुमी एक अंडरस्टँडींग करून घेतला पूण कितले बरें चलता तें म्हाका खबर ना. जेंचो गृह आधार बंद जाता म्हणजे विडो जाता तेणी DSS एप्लाय करूंक पडटा पूण खंय तरी म्हाका दिसता ते तुमी DSS एप्लाय करता तुमी चालू करून ते बंद करपाक जाय. एक 5-5 6-6 म्हयने पयलीं एप्लिकेशन करून बंद करून मागीर DSS एप्लाय करून DSSक सांगपाक पडटा की आमी बंद केला म्हणून आनी ताका बऱ्याक पयलीं ताची परिस्थिती सारकी आसना ताका 6-7 म्हयने लागता DSSक पयशे दिवपाक. सो आय वूड आस्क यू टू मेक अ कमिटी वेर इफ अ एप्लिकेशन कम फॉर DSS she says that I was getting 1,500 under this scheme and automatically DSS should stop right to women and child and stop the money and the Department of Social Welfare should start the pension immediately. I think both of you should speak to each other and solve this issue, Speaker sir. Speaker sir, दुसरी जी आम्ही म्हणटा की आमच्या मतदारसंघात तुझ्या बजेटाचें हांवें पळयलां की म्हज्या आंगणवाडी सेंटर कार्यामोटी तिरामोळ अंडर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड टाकी अशें हांवें 6-7 आंगणवाडी सेंटर बांदल्या. इनॉग्रेशनाक तुमी येवचे पूण त्यो सक्षम आंगणवाडी करच्यो अशें तुका रिक्वेस्ट करता. कित्याक ते बांदल्या न्यू अंडर हे आनी तितून सक्षम आंगणवाडी करच्यो अशें तुमकां रिक्वेस्ट करता. दुसरी जे तुमी ते हें दिता हांवें लास्ट टायमूय सांगलें आनी आतां परतून सांगता ती पॅकेटां दिता पळय ती भुरगीं कोण खायना ती मागीर खंय तरी आमी गोशाळांत धाडटा सगळीं. सो खंय तरी चेंज करून तांकां जेंकां लोकांक जे खावपाक जाय जे तांदूळ दाळ हे पयलीं दिताले ते कशें तरी तुमी चालू करचें अशी रिक्वेस्ट करता. आय नो यू हॅव बीन टोल्ड बाय द सेंटर वॉट एवर टू बी तूं साखरेच्या जाग्यार जोगरी करून तांकां हें दिता लस्सी दिता हे सगळी गोश्ट पूण ती भुरगीं घेयना स्पिकर सर. तेजे खातीर तुवें मातशें तें करचें. ज्योतिबाई आसा ते बरें काम करता. आतां आंगणवाडी तुवें सांगलां की 1 वर्सान every year you will advertise. Good thing. At least every year you advertise and you will fill in this post. So it is happening for last 1 year under her leadership and under your leadership. It is helping. But my request to you is the retirement benefit for Anganwadi workers which you have started with the help of Honorable CM. I think you should just look into the scheme again and try to increase a little bit because the scheme, though it provides, ours is the only state, one of the states who gives. But I will request you to just look into it and raise that amount आणि हे करचे अशें तुका रिक्वेस्ट करता. दुसऱ्या स्पिकर सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांव तुका म्हाका दिसता 3 फावटी सांगलें की आमचे गार्डन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मेंटेन करता ताका एक्सटेंशन गार्डन तुजो PCCच्या फावो नको कित्याक तो आमचे रागार तुवें सांगलां आमचे रागार जावपाक जाय म्हूण आमी कितलेच फावटी बरयलें ताका एक्जिस्टींग गार्डन आसा ते मातशें व्हडलें करून ते घेवचें म्हूण आनी तुवें अर्बन लंग्स करपाचो हांवें तुका प्रपोजल धाडलो आज पासून तें वचना. हांव नको म्हजेर बेजारा कित्याक बेजारा म्हाका खबर ना पूण तूं मातशें ते PCC सांगून करून घेवचें एटलिस्ट हे 7-8 म्हयन्यां भितर जातलें कित्याक आमचे कडेन 3-4 जागे आसा वेर यू वॉन्ट टू मेक अर्बन लंग्स आनी इफ दॅट इज ओनली थ्रू युअर स्कीम थ्रू द फॉरेस्ट आमचें गार्डन तूं मेंटेन करता
ते मेंटेन करतात फक्त झाडांक उदक घालता आनी ती झाडां जाल्यार वाडटा पूण खंय तरी अपग्रेडेशनाचे मातशें तुमी करून घेवचें अशें मातशें ते PCCMक सांगचें अशें रिक्वेस्ट करता. टावन एंड प्लॅनिंगाचें हांवें तुका ऑलरेडी सांगलां, तुवें म्हाका प्रॉमीस केला आपण येवन जे पोरणी बिल्डिंगां जे आमचे म्युन्सिपालिटी एरिया आहा ताका स्पेशल FAR, FSI 60% कवरेज अशी कितें स्कीम करची. आनी हांव ते 39चे कांय उलोवचो ना पूण हांव एक रिक्वेस्ट करतलो की जेन्युइन केसीस म्हज्या मतदारसंघाचे तुजे कडेन 39 एयाचे कितें रिजनल प्लॅन फुडें वचना. 300 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर 500 स्क्वेअर मिटर लोकांक आतां उदकाचो लायटीचो उदकाचो प्रॉब्लेम जाला. लोकांनी घरां बांदल्या कश्टांनी पूण खंय तरी तांकां लायट उदक मेळना आनी दे हॅव मेड अ रिक्वेस्ट टू यू फॉर चेंजींग देम अंडर 39A सो दॅट दे कॅन स्टार्ट स्टेईंग इन दॅट हाऊजीस. जे लोक बोवाळ मारता ते म्हाका पडोन गेले ना पूण म्हज्या मतदारसंघान जे तुका हांव स्पेशली रिक्वेस्ट करता ही 39A जी लोकां खातीर त्या 300 स्क्वेअर मिटर आनी 500 स्क्वेअर मिटराक मातशें तूं करून दिवचें. दे वील ऑल ब्लेस यू आनी मागीर जाय जाल्यार दे वील ब्लेस यू इन सच अ वे दे वील बी पार्ट ऑफ युअर बिग पुजाज वॉट यू डू एट युअर हाऊस एंड एवरीवेअर. म्हजें रिक्वेस्ट इतलेंच आहा की दे वील सिन्सियरली ब्लेस यू. हांव जाल्यार तांकां सांगता तुजो फोटो काडून तांच्या देवाचे कुडीन घाल म्हण म्हणजे हे 39A जालें पूण म्हजें घर जालें अशें तुका रिक्वेस्ट करता आनी मातशें करून घेवचें. लोकांचे कोण जीत आनी कोण उलयता ते म्हाका खबर ना पूण आमच्या मतदारसंघाचे ज्यो 300-500 स्क्वेअर मिटराचे तुकडे केसी येता त्यो मातशें करून दिवच्यो असो तुका रिक्वेस्ट करता. आनी तुजो म्हाका तेंच्या वांगडा एक फोटो दिवचो ते हांव मागीर फोटो तांकां तेंच्या घरान लावपाक येता. स्पीकर सर दुसरें जे आहा डेंटल कॉलेजीचे तुका रिक्वेस्ट करता. डेंटल कॉलेजीन तुमची ह्या वर्साक भुरगीं ऑलमोस्ट 50 भुरगीं पास आउट जाता and all 50 students cannot work in that dental hospital as interns. So आमचे हितू भितर तुम्ही घालचे. सो मे बी किपिंग 15-20 ऑफ देम रिमेनिंग यू कॅन पुट इन ऑल आवर. तुवें म्हाका प्रॉमीस केल्लें CHC आसा ती सब अर्बन अजूनही तुज्या रिपोर्टान म्हणजे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल खंय दिश्टी पडना. आतां आमची कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाली आतां ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो दिवन ताका करची अशी विनंती करता तुजे कडेन. कित्याक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे इक्वलंट तुवें करून घेवचें. तुवें म्हाका सब डिस्ट्रिक्ट 1-2 वर्सां जालीं स्पीकर सर तूं इनॉग्रेट केल्यार पूण अजूनही सब डिस्ट्रिक्टाचे ताका टॅग तुज्या बजेटानूय येना. I was seeing going through your performance budget. It is not mentioned also that sub-district. You have your Honda hospital and Mapsa hospital and Margaon hospital. But कुच्चोऱ्याचे जे हॉस्पिटल आसा ते मेन्शनूच ना. तेजेर मातशें तुवें लक्ष घालचें. आय नो यू आर अ डायनेमीक मिनिस्टर. तुजे कडेन जाय जाल्यार करपाक मेळटा. तूं कोणाक भिना आनी तूं करून दिता. ते मातशें तुजे 8-10 म्हयने आमचे उरले ते मातशी करून दिवचे आमच्या लोकां खातीर अशें रिक्वेस्ट करता. तशेंच तुका सांगलां तशें MDS आनी BDSची भुरगीं जी तुजे पास आउट जाता ते कुडचड्यार घालची आमच्या हॉस्पिटलान तुमी एक्स्ट्रा घालची सो दॅट एंड मेक अ प्रोविजन एवरी इयर दे गेट रिपीटेड इन देअर प्रोग्राम सो दॅट दे कम देअर. स्पीकर सर लास्ट एंड नॉट द लिस्ट IPHBचे काम बरें करता 100 बेड्स आनी तूं वाडयता पूण तितू भितर म्हजें एक रिक्वेस्ट आहा की तुजे जे पेशंट दवरपाचे खंय तरी तूं एक सिस्टम चालू करता सो दॅट दे कॅन बिकम viable and get all. I think I don't know what is that scheme you have called, but you had mentioned that you are starting building the facility there so that the patients who get well are kept there for some time, observed and then sent to home. So here much begin culture because people are all in that ratio where they want these people to be treated well and they can go there as well so that they can go well as well and to be taken in their homes. So that after your hospital treatment, you keep them there so that they can be really well. Speaker sir, last and but the least, म्हणजे इतलेच तुका रिक्वेस्ट करता. हांवें सगळ्यो गोश्टी तुका सांगला. 21 तारखेर म्हज्या मतदारसंघात तूं येतलो जशें म्हणटा फॉर इनॉग्रेशन आनी म्युन्सिपालिटी इलेक्शन्स आतां फुडें वयतली. हांव इतलेंच मागता तुजे कडेन की जे वुमन एंड चायल्ड TCPचेर हांवें म्हजे तुका रिक्वेस्ट केला. हांवें तांकां सगळ्यांक फोटो फ्रेम करून दवरतलो. 39A 300-500 स्क्वेअर मिटरची जी आमच्या मतदारसंघाचे येता कोणूय कितें उलोव तूं मातशें करून दिवचें अशें विनंती करता. परतून एकदा स्पीकर सर थँक्यू. आय सपोर्ट द डिमांड्स अँड ओपोज द कट मोशन. थँक्यू स्पीकर सर.